मेळोंक गेल्या टुरिझम मिनिस्टरा ह्या दिसांनी इश्यू जाल्ला तुमकां बेगीनच्या बेगीन एक्चुअली शेक अलॉट जाल्ले पूण हांगासर सध्या इश्यू आयला की सबलीट लेट केला तुमी चडशे खूब जाणांनी सो हो एक मेजर इश्यू सध्या दिश्टी पडटा कारण सरकार तुमकां सपोर्ट करता शेका बेगीन चालू करपाक थंयसर तुमचे थोडे लोक ती तिसऱ्या मनशाक काडून दिता आनी आतां सध्या तुमी जाणा कसो इश्यू चालू आहा तो शेका लागून. लास्ट टाइम जेन्ना आमी सीएमाक एप्रोच जाले आनीक टुरिझम मिनिस्टराक एप्रोच जाले म्हणजे तेमी आमकां गव्हर्मेंटान आमकां एक बरी पॉलिसी फॉर्म करून दिली आनी जेन्ना ती पॉलिसी करता तेन्ना आमी डिस्कस करताले सबलेटींग बंद जावपाक जाय म्हणून बट कितें जालां सबलेटींग न्हू आमी पयलेसून बोवाड मारता सबलेटींग आमकां नाका कित्याक आमी जाणा आमचे थोडे शेकवाले सबलेटींग करून भायल्यां काडून शेकां दिता आनी भायले येयले म्हणटकीर ते कितें जाता ते चिंता हालीं पयशे करपाचे जेन्ना आमी पयले जाल्यार आमी गोंयकार जेन्ना शेकांत उलयताले गोंयकार जेन्ना टुरिझमान आहले तेन्ना इतले व्हडले इश्यू नासले आतां कितें जालां चडशीं शेकां जायतीं शेकां भायल्यांक दिल्या आतां ते इश्यू कोत्ताय सगळे सो आतां आमी डायरेक्टराकूय मेळून येयल्या टुरिझम मिनिस्टराक आमी आतां सांगपाक येयल्या की जे पळय सबलेट केला इतल्याची लायसन्सां कॅन्सल करूं म्हणून आमी जाय जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या सायडीन आमी आहा फूल सपोर्ट टुरिझम डिपार्टमेंटाकूय आमी सपोर्ट करता हें सबलेटींग बंद जावपाकूच जाय कित्याक आमी झगडटा हालीं शेकां गोंयकारांक दिवपाचें म्हणून आनी थोडे आमचे जे शेकवाले आहा ते काडटा भायल्यांक दिता आनी भायल्यांक दिले म्हणटकीर तेमी नाका आसलेली इलिगलिटी चलता. फाटीं हांवें एक आनीक मिटींग जाली ते मिटींगेंत म्हाका सांगलेलें आंदोली पासून इतली शेकां भाड्यान आख्खे गोंयांत शेकां भाड्यान दिल्या ती भायल्यांक दिल्या ती बंद जावपाकूच जाय आनी ताका लागून कसलें एक्शन तरी गव्हर्मेंट घेता टुरिझम डिपार्टमेंट घेता जावं टुरिझम मिनिस्टर कसलें एक्शन घेताले आमी ताचे बाराक आमी ताका सपोर्ट करपाक एनी टायम रेडी आहा आनी सपोर्ट करतले ताका आमी. फक्त लायसन्स कॅन्सल करून जातले काय त्या मनशाक ब्लॅक लिस्ट करत जाल्यार ना लायसन्स पासून एज पर पॉलिसी केले न्हू पळय आयज जे पळय हांगा आरांबोल पळय जे शेकवाल्याचे पळय इश्यू जाला ते शेकाचे लायसन्स केले कॅन्सल केले आनी ताका 25 lakhs फायन मारला आनी ताका डिबार केला परतून केन्नाय एप्लाय करून अशें जावपाक जाय आनी हे जायना जाल्यार मुखारी शेकां आमकां मेळपाना सगळे भायले येवन चलोवपाक सोदता. बाकीचे सबलेट जाल्ले आसा तेंचेर सेम कारवाई करची अशें सगळ्यांचेर A to Z कोणे सबलेट केला तितल्यांचेर कारवाई जावपाकच जाय. म्हाज्या लागीं आहा पळय ऑर्डर आहा पळय ऑर्डर इतली बरी ऑर्डर पास केल्या डायरेक्टरान आनी अशें करून ऑर्डर सगळ्यांचेर पास करपाक जे कोण भायल्यांक सबलेट केला तांचेर ऑर्डर पास जावपाकूच जाय. आतां सो तुमी मेळपाक आयला काय तुमकां आपयला टुरिझम मिनिस्टरान आमी टुरिझम मिनिस्टराक ब्रीफ करपाक आयले सांगपाक येयला की आमी तुका सपोर्ट करता गव्हर्मेंटाक आमी सपोर्ट करता हे सबलेटींग बंद करपाक आमचो फूल सपोर्ट सबलेटींग बंद जावपाकूच जाय. आमी सबलेटींगाक लागून केन्ना झगडोंक ना दुसऱ्यांक दिवपाचें म्हणून आमी झगडले हालीं गोंयकारांक शेकां दी म्हणून आनी गव्हर्मेंटान बरी पॉलिसी केल्ली जे पॉलिसीन जे कोण शेक ओनर घालताले इतल्या वर्सां शेकां घालताले ते सारके हे पॉलिसीन भितर पडलेले आनी भितर पडोनूय तरी तुमी आतां अशें करता जाल्यार हें आमकां प्रॉब्लेम शेकवाल्यांक आमकां प्रॉब्लेम आतां हे इतले भायले येवन हिंगा मस्ती करता नांव कोणाचें पेडे जाता नांव गोंयकाराचें पेडे जाता कोणी पूण गोंयकारा लागूनच ते भायले येता न्ही सबलेट गोंयकारूच करता न्ही फायनली तेका लागून आमी आतां हे जे कोण सबलेट केला न्हू ते सांगपाक येयल्या मिनिस्टराक बंद कर म्हणून सबलेटींग आनी सगळ्यांची लायसन्सां कॅन्सल करता. तुमी खंयची लिस्ट बीन काडल्या तुमकां बीन आमी लिस्ट दिता म्हणून सांगला आमी लिस्ट दिता म्हणून सांगला सो आमी आतां आमी थोडे शेकवाल्यांक सांगला खंयचे विलेजीन सबलेट केले ते आमकां नांवान दिवपाक. ओके थँक्यू.